The condition of roads in the state remains a serious concern, with little actions from the PWD despite numerous accidents and repeated complaints. Take Mapsa for instance. The city not only grapples with a severe garbage crisis but also faces the challenge of deteriorated, unlit roads that are riddled with wear and tear. The pressing question on everyone's mind is, when will Goans finally have safe and smooth roads? म्हापसा गांधी सर्कल ते बोशान होम बिल्डिंगे कडलो जो मजगती रस्तो आसा हो बरोच पिड्ड्यार आसा. हांगासरल्यान येरादारी करप्यांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. कितलेशेच फावटी आमी हांगासरल्या रस्त्याची बातमी केली की हो जो रस्तो आसा हो रिपेर जावपाक जाय, पूण अजून मेरेन ह्या रस्त्याचेर जी फोंडकुलां आसा ही रिपेर जाल्ली ना. हांगासरल्यान जे लोक ट्रॅव्हल करता हांकां बरेच त्रास सोंसचे पडटा. ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की हो जो रस्तो आसा हो बेगीनच्या बेगीन आयज रिपेर जावपाची गरज आसा, बिकॉज ह्या रस्त्याची चाळण जाल्लेली आसा. 2 व्हिलर म्हण 4 व्हिलर म्हण हांगासरल्या जे लोक गाडयो चलयता तांकां बरेच त्रास सोंसचे पडटा. ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे खंय तरी आयज ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण जावपाची गरज आसा. हे डेव्हलपमेंट तुम्ही पळोवंक शकता. तो आमदार आसा तो मंत्री जावंक ना, आनी जो एक सभापती जो आसा तो कॅपेबल पोस्ट जो आसा तेचे डेव्हलपमेंट हे बोडगिनी जो रस्तो रातचे जे तुम्ही येवं शकता पळोवंक शकता. तेजे रातचे जेन्ना आमी 7 जाल्या उपरांत काळोख जेन्ना पडटा ते काळोख जाल्या उपरांत हे रस्त्याचेर लायटी पेटना हांगा आनी हे रस्त्याचेर उजवाड पेट्टा. आमी डेली सांगीत आसा की हे रस्त्याचेर एक्सिडंट जाता, ल्हान भुरगीं वयतात, कोण आमचे भुरगीं वयता, स्टुडंट्स वयता, जाणटे लोक वयता. आनी आतां डिसेंबर सोंपल्या उपरांत जानेवारी आमची श्री देव बोडगेश्वराची जात्रा जावपाची आसा. हे रस्ते पळोवन आनी रस्त्याचे सायडीक जी आयज दुकानां घालून दवरलेली आसा आनी हो सरकार कसो परमिशन दिता. थंयसर तेंच्यांनी दुकान मोडले, ते दिपक गडेकराचे दुकान मोडले रस्त्याक. आमी तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून, पण ते दुकानां फाटल्या दिसांनी मोडलेली. थंयसर बोडगिनी वयता आसतना हे जे आमचे चारी बी आसात, कोण चाव्यो करतालो, कोण मॅकानीक आहलो, 2 वर्सां जाली तो येवन तेणी पावर थंय दाखयलो ते आपूण दुकानां मोडटा आनी मोडली. मोडल्या उपरांत 2 वर्सां जाली. 2 वर्सां उपरांत ते दुकानवाल्यांक दुकानाय मेळोंक ना, रस्त्याचें डेव्हलपमेंट जावंक ना आनी स्वताचें डेव्हलपमेंट म्हापशेच्या आमदारान केलें. 1-2 दिसां पयलीं एक बायल पडलेली हांगा, तुमकां खबर आसतली. बायल आनी एक दादलो आसलेलो, ती हांगाच्यान मोटरसायकल घेवन वयताली ती हांगा पडली. ती मरता वाचल्या त्या दिसा. हे सरकार कितें करतात की जेन्ना कोण पडटा, जेन्ना कोण मरतात पळय तेन्ना पासून हे रस्ते करनात. कित्याक लागून करनात ते आमकां काय खबर ना. आनी जेन्ना तो आमचो कलंगूटचो कोण तरी निलेश वेर्णेकर, ताका हांव थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक लागून तो कलंगूटचो जावन म्हापशा येयलो. म्हापशा येवन तेणी होणको तो पुरून घेतलो स्वताहून. हेजेर नगरपालिका इवन गव्हर्मेंटाची PWD आहा, हे कित्याक लागून करनात, हे सांगूंक जाय. निरीक्षा गांवकर, सुभाशीश गोवेकर and Sanika Navgekar for Goa 365.